हांवें काल वाचला मुख्यमंत्री सारकें उलयला कारण कार्यकर्त्यांक प्रोत्साहन दितलो जाल्यार मुख्यमंत्र्याकूय उलोवचें पडटा की सगळें ज्या तरेन हें सगळें घडलां हें सगळें माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमित शाह आनी ताचे फाटल्यान व्हेरी इम्पॉर्टंट इज आजचे महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री फडणवीस अशे तिगांनी मेळून त्या वेळार ठरयलां. आज पसून हांव सगळ्यांक मना पसून हांकां मानता कारण जें काम प्रायम मिनिस्टर मोदीन केलां तें कोणूच करूं शकना. 370 आर्टिकल त्यानंतर बाकीचे कुंभमेळा हे सगळे गोष्टी पळयले नंतर आजच्या दिसा आमी हिंदू सगळे एकत्रीत जावन काम करपाची आवश्यकता आसा आनी तें काम आमी मुखार व्हरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह आनी आमचे बाकीचे नड्डा आनी तांचे भितर कितें डिस्कशन जालां हेंय म्हाका खबर ना. ज्या दिसा माननीय पंतप्रधान, होम मिनिस्टर आनी बाब नड्डा आनी फडणवीस म्हाका आपूण कितें सांगतले ताजेर म्हजो विश्वास आसतलो आनी तें कर्तव्य आनी त्या कर्तव्याक जाण दवरून हांव मुखार